मडगांव रेल्वे स्टेशना वयल्यान पयली मडगांव ते बांद्रा रेल्वे सेवा मंगळारच्यान सुरू जाली. मंत्री आलेक सिक्वेरा सयत आमदार दिगंबर कामत रेल्वे अधिकाऱ्यांचे हजेरेंत हे गाडयेक पांचवो बावटो दाखयलो. हे गाडयेक लागून पश्चिम रेल्वेक कोंकण रेल्वे जोडिल्ल्यान प्रवाशांची वेवस्था जाल्ल्याचे कामतीन सांगले. पळयात पुराय बातमी. मडगांवच्यान बांद्रा वचपाक आय कॉंग्रेच्युलेट दी वेस्टर्न रेल्वे फॉर इनिशिएटिंग दीस सर्वीस एंड आय बिलीव द टायमिंग ऑफ दीस इनॉग्रेशन इज इम्पॉर्टंट बिकॉज वी विल हॅव मेनी ऑफ आवर ब्रदर्स फ्रॉम मुंबई वन कम टू गोवा फॉर गोवा एंड द कोंकण रीजन फॉर टू सेलिब्रेट विद द स्टार्टिंग ऑफ दिस ट्रेन availability of additional seats will definitely increase. I'm told that this train will be flying twice a week, Tuesdays and Thursdays from Margao to Bombay, Wednesdays and Friday from Mumbai to Goa. And as the demand grows, the railways propose to increase the frequency. I think this has been a demand of the locals for some time. And I congratulate the Union Minister of Railways, Sri Ashwini, who has paid heed to the request of our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, who conveyed the sentiments and the requests of the government at large. And today that request of his has fructified into the launching of this train service. I wish all those a safe journey, and I'm sure commencement of this train is going to be one more facility for us Goans in particular to travel vis-a-vis by throughput. Leave Madgaon on Tuesdays and Thursdays at 7:40 hours in the morning and reach same day at Bandra terminus at night 23:40 hours. And from Bandra terminus, this train will leave 6:50 in the morning and arrive Madgaon at 22 hours on the same day. So from leaving from Madgao is on Tuesday and Thursday, and return from Bandra is on Wednesdays and Fridays. In Goa, this train will halt at Tivim and Karmali station. I request all the esteemed passengers to avail the services of this train. So Navin and future on kitchen Navin train the Asa? As of now, no. So right now we are running lots of Ganesh special trains for Ganesh Chaturthi. And once this Ganesh Chaturthi is over, after that will be Chhat Puja, then Diwali. For those festival also, there will be special things. Mumbai cha Bandra kadin jodle hota aichan atta ami ji train leg off kele hi ek atyant anandachi gazal Madgaon karacha dishtyan ani goincha sagya nagrikacha dishtyan janka Bombay vaspak nahi aaj paryant Bombay मडगांवच्यान बांद्रा ट्रेन नाशिल्ली. ही वेस्टर्न रेल्वेची ट्रेन, इट इज बींग मेंटेन्ड बाय कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशन, विच इज अ गूड थिंग. आय कॉंग्रेच्युलेट प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी फॉर गिविंग मोर थर्स्ट ऑन इम्प्रूव्हिंग द रेल्वे नेटवर्क इन द कंट्री. अँड ऑल्सो रेल्वे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव, ताणें पयलीं एका तेंपार गोंयांत काम केलां, ताका गोंयचे नीड्स आनी गोंयचें हें सगळें खबर आसा. आनी तांचे फुडाकारा खाली ही ट्रेन सुरू जाल्या. आमी पळयलें की फाटीं वंदे भारत एक्सप्रेस मडगांवच्यान मुंबय जाली, वंदे भारत एक्सप्रेस मडगांवच्यान बेंगलोर जाली, आनी अशा पद्दतीन एक नेटवर्क ऑफ रेल्वेज हें आनी लोकांक जाता तितलें फास्ट पावोवपाचो प्रयत्न. जे रेल्वे म्हणटा ती सद्या जगांतली म्हाका दिसता मोठें नेटवर्क जें आज देशांत आसा. तशें नेटवर्क आनी खंयच आसपाना. पूण तें मेनटेन करप, ते गाडयो टायमार वता तें पळोवप आनी बरी फेसिलिटी दिवप. म्हणजे काल हांवें व्हिडियो पळयलो, म्हणजे अश्विनी वैष्णवान काल एक ट्रेन दाखयली आमकां, नवी ट्रेन, नवी वंदे भारत कशी आसतली, स्लीपर कोचीस कशे आसतले, तातूंत भितर इवन हून उदकाची म्हणजे गरम उदकाची वेवस्था केल्ली आसा. दीस इज एक्चुअली रेवोल्युशन टेकिंग प्लेस इन द रेल्वेज. रेल्वे हळूहळू आनी ताका लागून विमानांनी वचपाचो लोक मातसो कमी जावपाक शकता, रेल्वेन वचपाक लागतले. वंदे भारत जातकीर खूब जाणांनी सांगलें, गरीब मनशांचो जाल्यार आमकां वंदे भारत हें आमकां बऱ्याक पडलें. आनी चडशे बारीक लोक, गरीब लोक हे ट्रेनीन वचपी आसता, तांकां एक बरी फेसिलिटी दिवपाचो प्रधानमंत्र्याचो आनी रेल्वे मंत्र्याचो प्रयत्न आसा. आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत डिमांड करत आसता की वेगवेगळ्यो रेल्वे स्टार्ट करच्यो, ट्रेनी स्टार्ट करच्यो रेल्वेसान, की ताचो फायदो गोंयच्या लोकांक जाता. आनी आतां गणेश चतुर्थी आसा,
आता गणेश चतुर्थीच्या वेळार भायल्यान येवपी मुंबयच्यान येवपी मोठ्या प्रमाणाचेर लोक असतात म्हणजे कोकण जायत जाल्यार पेडणे जायत तांकां सगळ्यांक टी व्ही स्टेशन आसा थंय तांकां देंवपाक मेळटा आनी म्हाका खात्री आसा की आनी एक म्हयन्यान दोन म्हयन्यांनी रेल्वेक आपली फ्रिक्वन्सी वाडोवची पडटली सद्याक विकली आसा ती दोन दीस कदाचीत मुखार बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो जाल्यार ते तीन दीस करतले चार दीस करतले हांव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी रेल्वे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णवाचे अभिनंदन करतां की एक अत्यंत बरी फॅसिलिटी तांणी गोंयच्या लोकांक दिली म्हणून आनी देव बरें करूं गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर